मडगांवच्या रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन राजेंद्र तालक हाचो हो व्हिडिओ पयर ताणें रवींद्र भवनात जें भाशण केलें ताचो हो व्हिडिओ तुमी पळयात. तर मी एक गजाल सांगन दिसता वैकुंठ बाबा बद्दल की आज हांव जो चित्रपट करपाक शकलो ताजो एक कारण वैकुंठ बाब आसा की तेन्ना हांवें 1974 सितू हें फिल्म केल्लें आनी सितू फिल्म आनी एक फिल्म आशिल्लें फर्स्ट गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल आनी तेन्ना वैकुंठ बाब ज्युरी आशिल्ले. तेन्ना आमकां प्रायज दिलें ना पुणून वैकुंठ बाब म्हाका अशें म्हणलें तेन्ना आपोवन म्हळ्यार आरे तालक यो तूं सिनेमा करपाक सोडनाका, तूं खरेंच बरें सिनेमा करता. ते प्रायज मेळपाक आमचेर खूब प्रेशर आयलो थंय. आतां ह्या व्हिडिओत ताणें एक क्लेम केल्या की 1974 ताणें खंय शितू हें एक फिल्म केल्लें आनी तें फिल्म खंय स्टेट फिल्म फेस्टिवलाच्या कंपिटिशना आशिल्लें आनी त्या कंपिटिशनाचे ज्युरी नामनेचे सिनेमाटोग्राफर जांची इंटिग्रिटी, जांचो कमिटमेंट, जांचे चारित्र्य हाजेर कोणूच दुबाव घेवपाक शकना अशें के वैकुंठ बाब. आनी तो अशें सांगता की त्या फिल्म फेस्टिवलाच्या जे चित्रपटाचें प्रायज आशिल्लें तें ताजे चित्रपटाक म्हणजे शितूक मेळपाचें आशिल्लें, पूण के वैकुंठ बाबान खंय ताका सांगलें की ज्युरीचेर प्रेशर आयलो आनी म्हणून ताजे चित्रपटाक तांकां पिक्चर प्रायज दिवपाक मेळना आनी तें प्रायज देखणी दुराय ह्या चित्रपटाक मेळ्ळें म्हणून. आतां हो जो स्टेटमेंट, ही जी क्लेम राजन तालकान केल्या हातूंतल्यान ताणें के वैकुंठ बाबाचेर एक डायरेक्ट आरोप केल्लो आसा आनी हो आरोप म्हणजे के वैकुंठ बाब सकम टू द प्रेशर आनी ताणें रिजल्ट बदल्लो म्हणून. दुसरें ताणें हातूंत आनीक क्लेम तो करता की ज्या चित्रपटाक देखणी दुरायाक प्रायज मेळ्ळें तें प्रायज फावोरान दिल्लें म्हणून. आय कंडेम दीस एटिट्यूड ऑफ राजन तालक. आय कंडेम ही स्टेटमेंट. आनी हांव मागतां की हें शितू फिल्म 1974 जावन नाशिल्लें. म्हजे म्हायती प्रमाणे तें 1994 जाल्लें. ताजो डायरेक्टर प्रदीप मुळये आशिल्लो आनी ताजो प्रोड्युसर हे सृष्टी क्रिएशन्स म्हणून आशिल्ले. जर राजन तालकान हें फिल्म प्रोड्यूस वा डायरेक्टर केल्लें जाल्यार ताणें आपली क्लेम इस्टाब्लीश करपाक जाय. आनी दुसरें, हो जो बेजबाबदार इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट ताणें केला हाजेर तो हांव ताजी एक्चुअली राजिनामो मागता आशिल्लो, पूण तो निर्लज्ज मनीस, तो राजिनामो दिवचो ना. तेन्ना असल्या इरिस्पॉन्सिबल बेजबाबदार मनशाक त्या रवींद्र भवनाच्या चेअरमॅनशिपाचेर बसपाचो अधिकार ना. हांव कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश बाब तवडकार हाजे कडेन मागता की ह्या मनशाक ह्या येद्या व्हडल्या आमच्या सिनेमाटोग्राफराचेर ताणें जे आरोप केल्यात, तांचे चारित्र्याचेर जे हें केलां, तांचे इंटिग्रिटीचेर जे डावट हें केल्यात हाजे खातीर हाका सॅक करचो फ्रॉम द चेअरमॅनशीप ऑफ रवींद्र भवन मडगांव.